स्टँड बाय माय वर्ड. उतरा खातीर हें करपी डिबेट मरे जायते विशयाचेर जावपाचें आसता. कितें उलयलें म्हणटकीर तें ताका फाटें फुट्टा. ज्या वेळाचेर मतदारसंघ कित्याक पडलो काय म्हणटा न्ही ताका उत्तर आशिल्लें डिलिमिटेशन. अभ्यास कर म्हणपाक जाता. सिग्नेचर प्रोजेक्ट हाजो अर्थ आसा, हाजो अर्थ कितें काय म्हणून तोय बी पयलीं शिका म्हणपाचें. आनी परत ह्या हेजेर म्हाका हें करपाचें ना. म्हजें अजुनूय चॅलेंज आसा तेंच आसा. सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखया मरे एक तरी. सिग्नेचर प्रोजेक्ट म्हळ्यार कितें तें तरी दाखया. केन्ना उतरता जाल्यार अंडरग्रावंड खुबश्यो गजाली उलोवना हांव. अंडरग्रावंड केबलिंग केन्ना जालां तेंय पळया. सिवरेज लायन केन्ना जाल्या तेंय पळया. माडेलांतलो रेड रूफ नालो केन्ना जालो तोय पळया. 11 नाले हांगा केन्ना जाले तेंय पळया. हार्लेम टू हें आसा रवींद्र पंड एक्विजिशन केन्ना जालें तेंय पळया. तळी फातोर्डा हांगा घोगडान बांदले पळय केन्ना तीय पळया. हांगा दवंड्याचेर तो त्या वटेच्यान वता तो ब्रीज बांदलो पळय न्ही तोय पळया. कितलें सांगपाक जाय. कितें आसता काही गजालीचे एडवर्टिजमेंट केन्ना केन्ना कमी जाल्लो आसता और लोकां कडेन पावना. आतां पळय नवीन पळय यंगर जनरेशन आयिल्लें आसा थोडें तांकां 2002 ते 2012 पडोनूय बी वचूना. त्या वेळाचेर ते जर 5 वर्सांचे आशिल्ले जाल्यार आतां ते 20 वर्सांनी ते आयज 25 वर्सांचे जाल्या. सो आयज त्या 25 वर्साच्या भुरग्यांक फाटले 20 वर्सां पयलीं कितें जालें तेंय खबर ना. सो 2012 पर्यंतचो काळ आसा आनी 12 ते 25 ही 13 वर्सां. तर 2012 जेन्ना सोंपलो पळय न्ही तेन्ना उदाहरणान SSC आशिल्लो तो भुरगो तो आयज बरो यंग जाला पूण ताका खुबश्यो गजाली फाटल्यो खबर ना. आमी आणीबाणीचो प्रोग्राम करता इमर्जन्सीचो 50 वर्सां जाता ते कित्याक करता की नवं यंगर जनरेशनाक कळपाक जाय म्हणून करता. आमी खंयची तरी अहिल्या देवी होळकराचो कार्यक्रम करता 300 वर्सांचे त्रिशताब्दी. आतांच्या जनरेशनाक कळपा लागून म्हणून करता. आमी पुस्तकां काडटात आनी परत उलयतात. आमी 11 वर्सां मोदीचो कार्यकाळ लोकांक प्रत्येक सकयल स्तरा कडेन कळपाक जाय म्हणून उलयता. हांव आतांय उलयता तें कळपाक जाय म्हणूनच उलयता. नाल्यार फातोर्डेचे सगळे जाणटेल्यांक विचारात. इलेक्शन जिखप इलेक्शन हरप हें राजकारणाचें कंपोजिशनाचेर बी अवलंबून आसता. तें अवलंबून म्हळ्यार कितें मतदारसंघ जेन्ना पळय डिलिमिटेशन जालो आनी आमचो जितलो तो बहुसंख्याचो आशिल्लो तितलो भाग जो आसा भाजपाचो बहुसंख्याचो तो हावजींग म्हळ्यार कुडतरी गेलो. कॉमन आसा तो मडगांव गेलो. हांगा उरलें पळय न्ही तें जवळ जवळ मेजॉरिटी वर्सीस मायनॉरिटीच्या हातून भितर हांवें स्वता कितलो पर्यंत पर्क्युलेट करप हो प्रश्नचिन्न आसा. आनी म्हणून जी थोडी पळय मतां आसा मायनॉरिटी कडेन आमी आतां पर्यंत हांगा जशें बाणावले पावूंक शकना, नुवें पावूंक शकना, कुडतरी आमी तशें पावूंक शकना तशें ह्या फाटल्या हातून भितर आमी फाटले 3 इलेक्शनां आमी त्या मायनॉरिटीचे म्हणजे तांकां कन्विन्स करपाक आमी चुकता खंय तरी कमी पडटात. पण हांवें खंयच अंडरलायन वर्ड सांगता पळपुटेपणां केलो ना. हांगासर मायनॉरिटी चड आसा म्हणटा म्हणून हांव हांगा इलेक्शन लडचो ना म्हणून हांवें पळपुटेपणां केलो ना. हांव धांवलो ना भिवून. हांव थंयच आसा उबो आनी थंयच टक्कर मारता. तो रिजल्ट तो 3 वर्सां कित्याक ते पळय इलेक्शनाक. आनी म्हजें अजुनूय एक्की मत कमी जावना. इनिशियली जेन्ना हांव जिखलो तेन्ना 5695 मतांनी जिखलां. 5695. हांव फॅक्ट आनी फिगरान उलयतां. मागीर सेकंड टायमाक म्हाका जेन्ना पडली न्ही तेन्ना 7943 तेन्नाय हावजींग बोर्ड आशिल्लो. पण थर्ड टायमा जेन्ना हावजींग बोर्ड आनी कम ना तेन्ना आमकां पडली 8436 आनी वाडली. ताजे नंतर परत इलेक्शन जाली आनी वाडली मतां बट वी लॉस्ट. ताजे नंतर आनी एक इलेक्शन जालें 9182 अगेन वी लॉस्ट. मतां आनी वाडली आनी पयर परत 95,000 वाडली आनी वाडली. आनी पर्संटेजी काडून पळया म्हणजे तुमी फाल्यां तेंय म्हणत फाल्यां उलयता कितें उलयता अरे तितले वोटर वाडले म्हणून. सी द वोटर आनी सी द पर्संटेज ऑल्सो. सो हांव ह्या बारीक विशयाचेर उलयना कारण मतदारसंघाच्या आमचो जेन्ना मेळावो आशिल्लो त्याच दिसा तुमी जेन्ना उलयतात की हांगासरले डेवलपमेंट पळोवपा येता म्हणून तो डेवलपमेंट आनी मॉडेल तो तुजो न्ही. त्या मॉडेलाच्या हांगा फातोर्डान भितर फाटल्या मनशाचो आमदार आसतना तितलोच सहभाग आशिल्लो. आनी त्या वेळाचेर रवींद्र भवनाचेर अजुनूय पार्टी आसा म्हजी थंय रवींद्र भवनाचेर अजुनूय थंय पार्टी आसा कलेक्टरेट बिल्डिंगान. तुमी कितें करता पेंट मारतात आनी त्यो पार्टी काडटा आपल्यो चिकटयता. म्हाका दाखय न्ही रे एक तरी प्रोजेक्ट दाखय न्ही. तळी अजुनूय थंयच आसा. थंय तो ब्रीज थंयच आसा.
इवन रावणवण्या वयले ब्रीज मंगला वयले ब्रीज भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतना तेन्ना बांदला इट वॉज इन 2000 पळय सावय हांगाच फुडें आसा तो तकली हलयता हय म्हणून पूण उलयना ताजे थंय जाग्यांनी सुद्दां सांग बरें तांकां तुज्याच पत्रकारांक सांग हें शिवरेज लायन कोणें हाडली पळय हें ताका कोणें हाडली काय विचार मागीर रेड रूफ नाला कोणें केलो पळय असो करता विचार फुडें तो केन्नाच फोटो उलयना आनी त्या लास्ट मोमेंटाक सगळे हॉटमिक्सून नाल कोण फोडटालो ते झगडी बीन जाले आतां खबर आहा सो हांवें केन्ना ताजें क्रेडीट हांवें केन्ना घेवपाक वचूना केन्नाच ना ते फेक आयडीचेर हाजेर बी करतात पळय न्ही ते फेक आयडी लोकांक खबर आसा हांवें ताणें केल्ल्या कामाचें केन्नाच हांव थंय नाल फोडपाक गेलो ना किंवा श्रेय घेवपाक गेलो ना तितलो हांव मड्याचे वेले लोणी खावपाक इतलो हांव नीच प्रत्येक गजाल पयर आनी वाडदिवसाच्या निमतान त्या दिसा थंय एक पूल आशिल्लो ताजोय व्हिडियो व्हायरल जालो लोकांक दिसता की फातोर्डा मोड तो हांगा सरलो तुज्या घरा फाटलो शेतांतल्यान तो गोवा राज्या कडल्यान वेस्टर्न बायपासा कडल्यान तो हावेरतानाच्या पेट्रोल पंपा कडेन पर्यंत वता तो रोड तो फातोर्डा खंय पडटा खंयची बॉर्डरीक आसा फातोर्डा बॉर्डरीक सुद्दां तेकना तो म्हाका उलोवपाक कित्याक लायता थंय तो स्टील्ट घालपाक लायले ते कित्याक लागला तुगे बंगलो बुट्ट म्हणून घालपाक लायले तुवें शेतकारांक प्रॉमीस तुवें दिल्लें इलेक्शनाक विचाराक थंयच्या बेर्ता आसतलीं आनी कोण आसतलीं थंयचे गंजाक आसतले सगळे शेतकाऱ्यांक की ही शेतां आपूण तुजी परती दिता म्हणून तुमकां आपूण थंय कांय करपाक दिवचो म्हणून तेन्ना तूं काँग्रेसीन आशिल्लो तूं कितें हाडिल्लो ना तर तेन्ना काँग्रेसीचेर धाडटालो तर तूं ते प्रोजेक्ट पळय जेन्ना आयिल्ले त्या वेळाचेर कोण आशिल्लो तेन्ना हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो तेन्ना प्रोजेक्ट आयिल्ले त्या वेळाचेर शेतकारांची शेतां तुवें परती दिता म्हणून सांगलें दिलें आतां पर्यंत 13 वर्सां तूं डेप्युटी CM जाला तुज्या 2 मंत्री जाले ताजी उत्तरां दी म्हणून ते उलयता पळय न्ही त्या बिबट्याक फुडें काडून कितें उलयता आनी दुसरे गजाली आसा अनेक गजाली आसा हांव वेळोवेळी इलिगलाचेर आवाज काडला हांव तुजे पर्सनल केन्नाच आवाज काडपाक वचूना म्हाजी ती स्टायली न्ही हांव जे विरोधा म्हणजे त्या दिसा मेळावो तुमी उलयले मेळावो तुजो हांगसरलो हें पळोवपाक येता म्हणून आनी म्हणजे ताजो अर्थ कितें सगळें तुवेंच केलां दुसऱ्याचें क्रेडीट आसता दुसऱ्याक दिया मरे परत एकदां सांगता इलेक्शन जिखप आनी हरप आजून तुजें हें वचना म्हणजे कितें म्हणटात ते तातूंत तुजी तुलना गेली वचना ज्यो दिता वही सिकंदर तो विधानसभेन पावलो पण कामां खंय रे तो ट्रक टर्मिनसाक एक्वायर केल्ले तांची शेतां कित्याक तूं अजून पसून तो परती दिना हांवें केन्ना सांगूं ना न्ही हांवें लोकांक सांगूं ना हांवें शेतां परती दितले आनी हांवें तें करतलें हांवें कोणाक कमिटमेंट दिवन कोणाक फटोवना म्हणून कितें म्हणटा राजकीय हाजेर लढाई जर करता ती परत हॅमर करून एक असत्य आसा तें सत्य म्हणून दाखोवपाचो वेगळो जर प्रयत्न करता जाल्यार चुकीचो रवींद्र भवनाची तारीख केन्ना ती आसा सगळे प्रोजेक्टाची तारख्यो थंय आसा गोगणांतलो नालो आसतलो मारल्यातलो नालो आसतलो रवींद्र भवनाच्या फाटलो नालो आसतलो तुगेलो मठा कडल्यान सकयल येता तो नालो आसतलो अशें कितले तरी नाला आसा ते जाले मरे नागा देवळा कडेन खंय तरी ब्युटिफिकेशन टायलिंग आसा तें जालें आसतलें अशें अनेक म्हाका याद जायना 2027